मॅडम ज्या भाशेन आयज जे सिच्युएशन जाला स्पेशली वेन यू टॉक अबाउट MLA विरेश बोरकर, हाऊ डू यू सी दॅट? आनी आयज जे आयकलां पळय हांवें 39 लोकांचे केसीस फायल जाला बाबा. हय 39 जाणांचेर FIR रजिस्टर्ड जाल्या. हय 39 लोकांचेर FIR फायल जाल्या. आं ओके, सो कितें म्हणटा तुमी? विरेश बोरकार जो बसला तो गोंय सांबाळपाक बसला आनी गोंय सांबाळपाक बसला त्या मनशा फाटल्यान आमी सगळ्यांनी रावूं जाय. आमी जनता त्याच प्रमाण सरकारांनी ताका सपोर्ट करूं जाय. आनी हे जे 39 कलम आसा ते काडून उडोवपाची खऱ्यानच गरज आसा. आमी बिल्डिंगो बांदीत रावले, लोक हांगा रावपाक लागले, जाल्यार त्या लोकांची सोय फुडें कशी जातली? तांकां उदक खंयच्यान मेळटलें, तांकां अन्न खंयच्यान मेळटलें? ताच्या नंतर हवा पोल्युशन जातलें. तें हवा ते पोल्युशन फ्री कशें दवरतले? तें प्रदूशण बंद जावं जाय, तांकां भरपूर उदक मेळूंक जाय, जाल्यार हे 39 कलम हे बंद जावंकूच जाय. ह्या गोंयांत जे जंगल आशिल्लें, जे उदक आशिल्लें आनी जी जमीन आशिल्ली ती जर सरकार अशे तरेन वापरपाक लागलो आसत जाल्यार जे खरे गोंयकार आसा तांणी कितें करपाचें? आमी पळयता म्हादयची खबर, म्हादय तांकां नाका. आतां ह्यो ज्यो बिल्डिंगो जातल्यो, हे जे फ्लॅट्स जातले, हे जे रेसिडेंट्स जातले, तांकां उदक खंयचें दितले? उदकूय ते तयार करतले. त्याच प्रमाण ह्या लोकांची जे गार्बेज आसतली त्या गार्बेजीचें कितें करतले? जे प्रदूशण जातलें ताजें कितें करतले? म्हणून सरकारान हाजेर सगळ्याचो विचार करून आमकां सस्टेनेबल डिवेलपमेंट जाय आनी हो सस्टेनेबल डिवेलपमेंट सरकारान करचो. म्हणून असले जी कलमां आसा जी गोंयच्या भुंयेचेर अत्याचार करता, म्हणजेच गोंयच्या लोकांचेरूय अत्याचार करता, अशी कलमां काडून उडोवपाची गरज आसा. ताई, तुम्ही खरो गोंयकार म्हणलो. आयज परिस्थिती अशी आयला की खरो गोंयकार कोण हें डेफिनेशन दिवचें पडटा. ह्या गजाली कडेन कशे तरेन पळयता तुमी? कारण जेन्ना आमी आतां खरो गोंयकार म्हणटा, मूळ गोंयकार म्हणटा, भितर घालतात. आमी आतां भारतान आसा म्हणटकच सगळ्या भारतांतल्या लोकांनी हांगा येवन ते रावपाक शकता. कित्याक आमी मुंबय रावता, आमी दिल्लीक रावता, आमचे लोक सगळे कुवेत वता, आमचे लोक इंग्लंडाक वता, हाज्या बद्दल प्रस्न ना. पूण गोंय राज्याक तांकां हांगा घरां बांदून रावपाक, सस्टेन करपाक ती कॅपॅसिटी आसा? आमकां ती कॅपॅसिटी ना. आमी दोंगर मारता. दोंगरा वयली जर झाडां मारली आसत, स्पेशली वेस्टर्न घाट तुमकां सांगता, जाल्यार सावथ वेस्ट मॉन्सून पळय जे आडायतात वेस्टर्न घाटाचेर आनी आमकां पावस मेळटा, तो पावसूय मेळचो ना. जर तो पावस मेळना आसत उदक खंयचें मेळटलें? म्हणटकच गोंयकार आनी भायलो हो प्रस्न ना. पूण गोंयांत गरज नासतना ही पळय जी घरां येता ती बांदपाची गरज ना. आनी म्हणून ते बांदतना कायदे मोडून ती घरां बांदपाक दिवपाची गरज ना. कोणेंय घरां बांदची, कोणेंय कितें करचें, पूण विचार हो जावं जाय की आमचे कडेन तितकें करपाक कॅपॅसिटी आसा काय ना. आमी उदक दिवपाक शकता, पोल्युशन फ्री वारें दिवपाक शकता ना, गार्बेज मेंटेन करूंक शकता ना. हाजी पयली तयारी करात आनी मागीर परमिशनां दियात. उठसूट परमिशनां दिली म्हणून जायना. गोंयची आयडेंटिटी दवरात. म्हाका एका पत्रकारान विचारलें, तुवें पोर्तुगीजाच्या वेळेचें गोंय पळयलां, पोर्तुगीजांच्या वेळची पणजी पळयल्या आनी थंय त्या वेळचे आनी आतां तुका कितें फरक दिसता? हांवें सांगलें हांव उलयना. हांव कोणा कडेन झगडूं? त्या वेळची जे बिल्डिंगो आशिल्ल्यो थंय ही बिल्डींग एक आनी ही एक बिल्डींग आसली जाल्यार मदीं स्टॉम वॉटर म्हणजे उदक वचपाचें व्हाळ आशिल्लें. आतां ते व्हाळ नाच जाल्या. बट हे कायदे असले आमकां नाका. आमकां तें सुंदर गोंय जाय. पूण सुंदर गोंय जाय त्याच बरोबर आमी सगळ्यांक सांबाळूनय घेवंक जाय. पूण तें करतना गोंयची वाट लागूंक जाय. मॅडम,
आतां विरेशाची कंडिशन हेल्थ कंडिशन सामकी विकट जायत आसा हां, सो हां. तुमकां कितें दिसता की ताणें आतां ताणें कितें करचो वताचो प्रश्न पूण तें पळोवन खूब वायट दिसता विरेशाचें कंडिशन आसा पळय तातूंत सरकारान दया येवंक जाय म्हाका आयली म्हणून जायना सरकारान ताजेर विचार करूंक जाय ही ताजी जबाबदारी सरकाराचेर आसा ना सरकाराक समज दया येना जाल्यार सरकार उलट तेजेर FIR घालता सरकाराक तेच सांगता न्ही तुका हाचो विचार सरकारान करूंक जाय जो मुख्यमंत्री आसता तो सगळ्यांचोच मुख्यमंत्री सगळ्यांचें संरक्षण ताणें करूंक जाय ताणें कितें गुन्हो केल्लो ना ताणें कितें गुन्हो केल्लो ना गुन्हो केलो जाल्यार ताका बाबा ताचेर FIR घालून ताका भितर उडयात ताणें तशें करूं ना तेन्ना सरकारान ताचो समंजसपणान विचार करून एक निर्णय घेवंक जाय बरें थँक्यू